Every Goan woman deserves safety. That's the clear and powerful message from the Revolutionary Goans Party's woman wing. Standing united against violence, injustice, and fear, they vowed to be the voice of every woman, demanding a safer and more secure Goa for all. The message is loud. Enough is enough. योगा तुमकां आनी देव बरें करूं येता आमी तुमकां आमिल्ल्या म्हणजे सांगता आसा नायक विमन्स प्रेसिडेंट ऑफ वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सविता कुटीकर वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो हांव मागता थोड्या कडेन स्टार्ट. तुमकां खबर आसतलें न्हू आमच्या गोंयांत आसा थंय आतां बायलां म्हणून कांय म्हणजे आमी मात्र कित्या पळय म्हणजे बायलां म्हणून आमकां न्हू बायलां चेडूं आमकां सेफ्टी अशी कांयच ना पळय गोंयांत. कितें जालें न्हू जाल्यार आमकां सेफ अशें ना. चेडवां समज भायर सरून येता कामां किंवा बायलां भायर सरून येता पूण सेफली घरा पावतली हेची गॅरंटी नासता पळय आमची येतली म्हणून. सो आमकां अशें दिसता की आमी खंय अनसेफ आसा. एज पर 2019 52% वोटींग बायलांचें जालें तरी पूण न्हू आमकां बायलांच्या सेफ्टी कडेन सामकी निर्शेपणां केली वयता. सो आमकां न्हू हेजेर कितलेशे म्हणजे सरकारान प्रयत्न करपाक जाय तरी सेफ्टीक लागून बायलांचे चेडवांचे. फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आसतलें सिद्धिनायकाची केस जाल्ली बिचाचेर. ते आजून पासून तरी पेंडिंग आसा. ताका जस्टीस मेळना. सो आमचे पयलींचे बीच आसलेले कोलवा कलंगूट बागा ते आतां सेफ ना. ते बीच म्हटल्यार आतां मॉलेस्टेशन रेप मर्डर्स हांकां आतां फेमस जाल्या. पयलीं ते पर्यटक स्थळ म्हूण आमी पळयतालीं आतां थंयसर ते मॉलेस्टेशन जाल्लेलें आसा. सो आतां न्हू आमकां अशें दिसता की खंयच्या जाग्यार गेली न्हू पब्लीक प्लेस आसूं किंवा अशी ते बायलांक पळोवपाचे नदरेन दुसरे भशेन आसता दादल्यांचे. सो हेका लागून आमकां खंय तरी अनसेफ जालें. बसीन चलती बसीन आमचे सेम प्रॉब्लेम जाता. बसीन आमकां लेडीज सीट आसता पण लेडीज सीटार पूण आमकां हें करपाक दिना बसपाक मेळना पळय. सो ताका लागून आमकां खंय ना खंय तरी अशी दिसता की आमी बायलांक फाटीं उरलेल्या सारकी जाता. ताका लागून आमकां मातशें सेफ जाय कितले म्हणजे सेफ्टी कडेन. कोणी आतां बायलां दादल्यांचे समज अशे ग्रूप आसता पळय ते बायलांकडे पळोवपाचे ते नदर तेंची वेगळी आसता. तांकां पळोवप तांकां कमेंट्स मारप अशें तेंचेर चालूच आसता पळय. ड्रिंक्स करून खुबशे कमेंट्स मारता थोडे थोडे जाण तर अशें हें आसता. सो आमकां हेजेर कितें तरी अशें हें जावपाक जाय आसलें. हेजेर आतां कितें हें करपाचें तें आमकां अशें हें दिसता कितें म्हणजे आमकां सेफ्टी जाय कितें सेफ्टी जाय आमकां बायलांक लागून. आतां गोंयांत अजून कांय सेफ्टी ना गोंयांत. पयले पयलींच्या तेंपार आमी जाय तशी भोंवतालीं बस स्टँडार जावं बासी जावं बिचीचेर आमकां कितें घातल्यार सुद्दां स्विमींग वेअर घातलें कितेंय घातलें आमकां कांयच प्रॉब्लेम नासलें. पूण आतां दादले जावं ते ट्युरिस्ट चड करून आमकां वायट नदरेन पळयता. मागीर जायते जाणां जायते जाणांचे कंप्लेन आसता फॉशेता म्हणून ते वो जेन्ना सेल्फी घेता ते प्रिटेंड करता की एक्चुअली ते बायलांचे स्विमवेअर घालून आसता तेन्ना फोटो काडपाक सोदता पूण ते सेल्फी घेयल्या सारके करता. सो गोंयांत आनी सेफ ना. आनी हाजेर बेगीनूच बेगीन गव्हर्मेंटान कितें तरी एक्शन घेवपाचें. फक्त सिंपथी दिवपाची आय एम व्हेरी सॉरी हें जालें अशें ना. आमकां सेफ्टी जाय प्रोटेक्शन जाय आनी ते आमचे बर्थरायट आमचे फंडामेंटल रायट ते बायलांचे जे आमकां अजून मेळोंक ना. आनी आतां धाकटे भुरग्यांक सुद्दां सोडूंक ना. कॉलेजी जावं असल्या भुरगीं हालींच तुमी जुनाच्या म्हयन्याक एक फेस्टिवल टायमाक एक 30 धाकटी भुरगीं 15 ते 15 वर्सांची ग्रुपांतली भुरग्यांक तुमी रेप केले ताका एक कलंगूट हॉटेलान आनी ते 2 जाण भुरगे. सो एक धाकटे भुरग्यांक सुद्दां ते सोडना. आनी थिंगा प्रॉपर आयडेंटिफिकेशन बी कांय मारनासतना कशें घेतले ते हॉटेल ओनरान ताका भितर हाडटाय हे आमच्या मायनरांक. सो ते एक प्रश्न जावपाक जाता. दुसरें म्हणल्यार मागीर एक रिसंटली एक केस जाल्या बोगमाळो जुनाच्या म्हयन्याक रेप जाली तिका. तेजे बाद ताका बरोच ते रेप केले ते मनशान मारलोय बी खूब मारली तिका. आनी दुसरी म्हणल्यार एक केस आसा की आतां कालूच जाल्या भाव आनी भयण पोरया बॉर्डरांतल्या पोरया येतालीं
तांकां ते कोण चौग जाण युथांनी जे कर्नाटका रजिस्टर जाल्ली गाडी घेवन भोंवताले ताका तेणी मोलेस्ट करपाक अटेम्प्ट केलो आनी ताजेर व्हडलो कांड जालो तेय तुमकां खबर आसा. आनी कितें दिसता आमकां जायते फावटी आमकां न्हीद मेळपाक वेळ लागता. आतां एक बायल जी काणकोणा रेप जाली 2017 आयरिश ट्युरिस्ट सो तिका रेप जाली आनी अजून तिका आतां जुनाच्या म्हयन्यात हे 2025 एक 8 वर्सांनी तिका जस्टीस मेळना. सो हे जस्टीस मेळटा जाल्यार बी वर्स लागता जाल्यार हे कित्याक जावपाक जाता. सो आमच्यांनी पळोवपाक येता की डेटा प्रमाणे तुमकां हांव दाखोवपाक सोदतां की आमचो डेटा आसा ते प्रमाणे 1530 केसीस जे गोंयांत घडल्या तातूंतले लार्जस्ट नंबर मॉलेस्टेशन केसीस तेजे उपरांत मागीर रेप्स आनी किडनॅपिंग. सो हे एकदम भिरांकूळ जाल्ले आसा तेजेर कांयच कंट्रोल ना. दुसरें म्हणल्यार आमचो ऑनरेबल सीएम प्रमोद सावंतूय जो होम मिनिस्ट्री इन्चार्ज आसा म्हणजे होम डिपार्टमेंटाचो तो सांगता की दर दिसा एक बायलेचेर क्रायम जाता. तो एडमिट करता जेन्ना लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली सेशनाक हे मांडले विमन नॉट सेफ इन गोवा वाय तोच सांगता हे. सो हाजेर आमचो नियाळ करची गरज आसा. आनी ह्या डेटा प्रमाणे पळयल्यार एवरी इयर सो 2003 कंपेर केल्यार विथ 2004 केसीस वाडले दिसता तुमकां. सो केसीस थोडे चड जायत आसा वाडत आनी चडत आसा. मागीर आतां आमच्या आरजीपी एमएलए गिरीश बोरकारान लास्ट टायम तेणें लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली सेशनाक एक टेबल केल्लें क्वेश्चनान ते म्हणल्यार बायलांची सेफ्टी ना गोंयांत बायलांक सेफ्टी ना ताका मागीर हो डेटा दिला तेणी तुमी पळोवंक शकता की तो डेटा कितलो भिरांकूळ आसा. सो one stop center north south plus women's goa state women's commission ती सगळे हे इतलो डेटा दिता. सो हेजेर आमकां दिश्टी पडटा की गोंयां बायलां कितले सेफ आसा. मागीर आमी दुसरे पळयल्यार हांगा आतां जायते फावटी आमचे पॉलिटिशियन्स जावं कॅन्डिडेट जेन्ना ते भोंवता इलेक्शना टायमार घरांनी बायलां मेळटा न्हू तेंचेर ते कितें आश्वासन दिता जाल्यार तोंडान दिता पूण ते सेफ्टीचेर केन्ना उलयल्या तेंचो मॅनिफेस्टो केन्ना आसा जाल्यार म्हाका दिसना हांवें केन्ना आयकूंकूय ना बायलांचेर म्हणून. सो हो आमचो आरजीपीचो मॅनिफेस्टो 2022 जेन्ना आरजीपी डिसायड केलें इलेक्शनाक रावपाक तेन्ना तेंचें एक विजन जालें विमन एम्पावरमेंट. आनी तुमी पळयल्यार पॉइंट नंबर 4 तेणी स्पेशल विमन सेफ्टीचेर तेमी एक विजन दवरलें आनी ती विमन सेफ्टी कशी कवर अप करतले ते. सो ते म्हणलें आपूण एक सेफ्टी ॲप विमन सेफ्टी ॲप करतले 24/7 सेंट्रलायज्ड विमन हेल्पलायन मागीर डिफेन्स सेल्फ डिफेन्स ट्रेनिंग आनी स्पेशल विमन पुलीस सेल ते स्ट्रेंथन करतले हे तेणी मांडले. And plus CCTV in public places. आता जायते फावटी CCTV आसता पूण त्यो इन्स्टॉल आसता पूण मॉनिटर जायना एक्टिव्ह जायना. सो हे आमचे जाले. सो आतां हाजेर हांव सांगपाक सोदतां की कित्याक हे मेन कारण आमचो लॉ एनफोर्समेंट फेल जाता. लॉ आसा ना न्ही पूण तो फेल जाला आनी मेन कारण म्हणल्यार ते पिंक फोर्स जो बायलांक आदार दिवपाचो बायलांची सुरक्षा पळोवपाचो आसता विजिलन्स करपाचो आसता तो फेल जाला. नियरली 9 lakhs विमन आसा तातूंतले 600 विमन पुलीस जे आमकां पावना आनी आसा जाल्यार देखून ते एक फावटी पेट्रोलिंग तेजे जायना ती एक स्टेशनरी आसता. सो ते पिंक फोर्स म्हणपाक गेल्यार अंडरस्टाफ. दुसरें म्हणल्यार जायते फावटी जेन्ना आमचे जावं चेडवांचेर वो बायलांचेर कसली क्रायम जाता जावं रेप वो किडनॅपिंग वो कसली असॉल्टिंग वो मॉलेस्टेशन जाता ती येवपाक सोदता पुलीस स्टेशनाचेर पूण तांकां तितले फ्रेंडली एटमॉस्फियर मेळना कित्याक त्या जाग्यार जायते फावटी लेडी कॉन्स्टेबल आसता तेंची रिपोर्टिंग दिवपाक. ओन्ली आसता मेल ऑफिसर्स आसता
जे जायते फावटी एकदम शर्तीन उलयता आनी ते चेडवाक जे ऑलरेडी भिरांतीन आसा निर्वोध जाल्ले आसा ताका आनी रिपोर्टींग करपाक दिसना सो ते भियेता आनी रिपोर्टींग करनासतना घरा परतता. आनी तिसरें म्हणल्यार हे आमचे पॉलिटिशियनांचे प्रेशर आसता जायते फावटी थोड्यो केसीस आसता पॉलिटिकल प्रेशर येता पुलिसांचेरच आनी त्या विक्टिमांचेरूय बी येता सो दोगांय बी भिवून ती ते करपाक शकना. सो ही आसा कारणां जी मेन आसा एकदम क्रायम रेट चडपाचें म्हाका दिसता ते आमी कंपेरेटीव स्टडी केल्यार आमकां तशें पडटा. आतां आमचे मागणे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंता जो होम मिनिस्टर आसा मेन म्हणटा ते ताणें की फर्स्ट कितें करचें आमची मागणी आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी विमन्स विंगाची मागणी पयली म्हणल्यार पुलीस स्टेशनां जी आसा ती पयस पावता ती बियॉन्ड रीच जेन्ना एक क्रायम घडटा जावं ती चडशी बीच जाग्यार वो कसले ट्युरिस्ट स्पॉट्साचेर जायते फावटी क्रायम्स जाता सो त्या जाग्यार तांकां फावो तो सपोर्ट मेळना जायते फावटी पयस वचपाक पडटा. सो आमी मागता की ही पुलीस स्टेशनां चडशी पुलीस लेडी पुलीस आसतली सो इन युनिफॉर्म ती आसपाची ती खंयच्या जाग्यार जो जाग्यार चड टुरिस्ट आसपाक शकता पब्लीक प्लेसीस आसता चड लोकांची भीड आसा थंय ती आसपाची ही आमची मागणी. दुसरी म्हणल्यार त्या जाग्यार लेडी पुलीस ऑफिसरान एक एटमॉस्फियर क्रिएट करपाक जायो ते विक्टिमान आपलें कितें जालां तें आपणाक उक्तेपणी सांगपाक ओपनली ते आपणाचें रिपोर्टींग जावचें सो तो आमचो पयलो मागणी. दुसरी म्हणल्यार आतांच म्हणला तशें CCTV आसता इन्स्टॉल केल्ले आसता पूण त्यो एक्टीव ना आनी त्यो मॉनिटरूय जायना बेश्टो आसता त्यो सो त्यो एक्टीव मॉनिटरींग जावपाचें CCTVचें हें आमी मागता. मागीर आमचे तिसरें एस्कॉर्ट सर्विसीस आनी सेक्स ट्रॅफिकींग वेबसायट्स मागीर टाउट ऑपरेशन्स ह्यो फूल चलता गोंयांत. अजूनच आमी इतले RGP विमन्स विंगान 2 प्रेस कॉन्फरन्स काडली आमच्या मिडियान ते हाडले पूण तेजेर अजूनच कांयच ते येयना सो तेजेर बंदी घालपाक जाय बेगीनचे बेगीन कित्याक हे उक्तेपणी बायलांचे अत्याचार जाता उक्तेपणी सगळे. आतां आमी म्हणटा ऑफलायन आमी बासीचेर उलयले मागीर आमी बिचीचेर उलयले टुरिस्ट स्पॉटाचेर उलयले पूण ऑनलायनूय बी क्रायम्स आसता बायलांचेर सायबर बुलिंग स्टॉकिंग ही सगळे ऑनलायन चड वाडल्या ऑनलायन क्रायम्स सो हेजेर बंदी घालपाक जाय बेगीचे बेगीन. आनी चवथी म्हणल्यार आमची डिमांड लॉन्च पब्लीक ट्रॅकिंग सिस्टम म्हणल्यार कितें जे कोर्ट केसीस बायलांचेर आसता काय चेडवांचेर जावं वर्किंग विमन प्रोफेशनल कोणाचेर जावं त्यो आसा त्यो बेगीनच बेगीन त्यो दिश्टी पडच्यो सगळ्यांक ओपन आसच्यो जेन्ना जाय तेन्ना आमच्यानी ते अपडेट्स चोवपाक जाता स्टेटस पळोवपाक जाता. सो तेजे भायर फास्ट ट्रॅक कोर्ट्स बी जावचे सो असली केसीस स्पेशल प्रेफरन्स फॉर क्रायम्स अगेन्स्ट विमन तेजे भायर फॉरेन्सीक लॅब्स अपडेट जावचे टेक्नॉलॉजी अपडेट जाल्या पूण ह्यो लॅब्स अजुनूच आउटडेटेड आसा. हे जालें जाल्यार जास्तीस बेगीन जातलें आनी ट्रान्सपरन्सी म्हळ्यार कितें जाता तें आमकां सगळे डेटा स्टेटसा वरवीं हे फास्ट ट्रॅकिंग सिस्टमाचेर आमकां पडटलें. आनी मागीर आमचे पांचवी मागणी म्हणल्यार कंपल्सरी पुलीस व्हेरिफिकेशन जावं ती डॉमेस्टीक हेल्थ जावं टेनंट्स जावं मागीर मायग्रंट लेबरर्स जावं वो कन्स्ट्रक्शन सायट स्टाफ जावं सो तांकां एक एकदम इम्पॉर्टंट हे पुलीस व्हेरिफिकेशनाचे आनी तेजे भायर लेबर कार्ड्स आनी हेल्थ कार्ड्स सो हाजेर आमकां क्रायम्सांचेर एक स्टँड घालपाक मेळटलें एक स्टॉप घालपाक मेळटलें इवन हेल्थ बी आसपाक शकता हे लेबर जावं डॉमेस्टीक हेल्थ कोण जावं ते सो हे आमकां पडटलें जावं पुलिसे पासून ते इजी पडटलें हें करपाक. सो इतलें मागून आमी सांगपाक सोदता की आमची मागणी जावची हर एक पार्टी आमी अपील करता आनी तें जाता आनी आतां गव्हर्मेंटान हे जे स्टँड घेवचे बेगीचे बेगीन. सो हे आमची गोवा एक धाकटुलें गोवा
हे आमचे गॉड, हे आमची बायलां जावं चेडूं एक तेंपार सेफ आसताली, पूण आतां आमी सेफ ना. कित्याक गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल ना क्रायम्साचेर. कित्याक जाय तशी बायलांक जेन्ना वोटिंगाकूच सोदता, घरान घरी भोंवता तेन्नाच सांगता त्या बायलांक ते मेळटा. चडशे दादले कामां आसता तेन्ना ते बायलांक मेळपाक येता जाल्यार आमी दार घालपाचे काय ते बरेंच कितें तरी करतले बायलांक आसप. सो जाल्यार आज हे आमी मागता सगळे मिडिया कडेन मागता आनी ऑल्सो सगळे गोवन्सा कडेन बायलां जावं चेडवां जावं ती कॉलेजीक वयता ती, स्कुलान वयता ती, प्रोफेशनल वर्किंग इन फॅक्टरीज इवन कितें खंयचे कंपनी काम करता थिंगाय सुद्दां तेणी आवाज उठोवपाचो. वगैरे रावपाचें ना. जाता तितले आवाज काडून हेजेर निशेध मारपाचो की आमकां सेफ्टी जाय. आमकां नाका सॉरी म्हणलेलें आनी म्हणलेलें एकदम वायट दिसलें हें जालें तुमच्या दारां, हें चेडूं तुजें हें जालें आमकां वायट दिसलें. हें नाका. आमकां जाय प्रोटेक्शन, आमकां जाय सेफ्टी आनी आमकां जाय फ्रिडम. कित्याक फ्रिडम आमचें बर्थरायट. इतलेंच म्हणून देव. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.